तुझें नाव कितें? कोसेसा डिसोजा. खंयसून येता? मांदोर दोंगरी. तू कितें प्रॉब्लम? प्रॉब्लम म्हाका दोतोर पांयां कॅच येयलो म्हूण लीप म्हाका आज 4 वर्सां जाली दोतोर. स्लीप डिस्क प्रॉब्लम तुका कमरेनसून शिरो सायडीका प्रॉब्लम. हय मागीर पयलीं म्हाजी जिंबी जड जाल्यो दोतोर. आनी आतां म्हाका हें चलता आसतना सगळें मासूच चोडोन वयता काय दिसतालें. दोनूय पांयाचे? दोनूय पांयाचे. उखलेल्या भशेन जातालें? हय आनी सकाळीं म्हाका उठली म्हणटा दोतोर म्हाका उबें रावंक जायनासलोलें. बोडी घेवन चलता हांव घरा कडेन उबें राव आनी म्हाका येद गुडी येताले हितून जांगडा म्हाजे दोतोर. आनी आतां तुजे फुड्यान येवन दोतोर हांव जायतें बरें आहा आनी जायतें बरें जालें दोतोर. पयलीं खूब हाल काडले तुवें? हय तरी त्या दिसा आयिल्ली तेन्ना रडटाली अक्षरशा? हय दोतोर हांव रडटालें दोतोर. टीबीची एडवर्टायज चोयन हांव तुजे फुडें आयली दोतोर. इतकी वर्सां खबर नाशिल्ली आमचें तुका? ना इतली वर्सां खबर माया आसान म्हाका टीबी हांवें पयली एक दीस त्या चेरार. आनी त्या दिसान हांव चोवन दोतोर कोणा हें कोन्ना हांवें घेयले भयणी घेयले. आमी तुका तरेक तरेचे ट्रिटमेंट केला न्ही? तरेक हय जायते ट्रिटमेंट केलें दोतोर म्हाका. आनी तितून बसींत आपटोन पडोन तोवूय म्हाका ट्रिटमेंट केलें दोतोर तुका. आमी तुका खूब फ्री ट्रिटमेंट केल्या न्ही? हय ते पडल्या तेन्ना तूं परत एकदां बरी जाली पण पडली तेन्नाय तुका सारकें केलें परत आमी तें. परत एकदां तुका बैलान हें केल्लें तेन्नाय तें तेन्नाय धांव जाली म्हाका दोतोर. बैल झगडी लायन तेन्नाय ते प्रॉब्लम जाल्ले ते सारके केले तुजे हांवें. हय बरें आतां तुका कितें म्हणपाचें लोकांक कितें सांगपाचें पळय? हांव म्हणटा तेन्ना लोकांनी कितें थोड्यांच आसतना येवन हिंगा मेवत दोतोर तुका जाल्यार रोखडी बरी जातली. हांव नको 4 वर्सांनी तुका मेवली दोतोर हांव. आनी आयल्या तेन्ना बी चड प्रॉब्लम तुका खाटीर न्हिदपाक सुद्दां जाय नाशिल्लें न्ही? ना आनी आतां दोतोर हांव मातशें बरें चलता आनी म्हाका बरें दिसलो दोतोर. आनी चड तुगे व्हडली सुय लायन हांव चड बरें जालें दोतोर. लांब सुयेचें ट्रिटमेंट केलें? हय लांब हें लायन सुयो. कित्याक लोकांक लांब सुयेचें तें खबर ना. तुवें आतां दुसऱ्यांक सांगलें पळय की आपल्याक बरें येतलें तोय आतां घेता. लोकांक कळपाक जाय की आमचें स्पेशल ट्रिटमेंट आहा तो कितें इफेक्ट आहा तो. तें तुवें ट्रिटमेंट घेतल्या न्ही? हय तातूंत बरें दिसता न्ही? हय 7 सुय जाली दोतोर म्हाजी लायल्याची म्हाका. त्या आनी म्हाजे बरें दिसलो म्हाका सामकें. ओके आतां हॅपी आहा न्ही तूं? आतां हॅपी दोतोर हांव. ओके बरें. देव बरें कर दोतोर तुका आनी सदां तुजे पासत हांव देवाको मागतलें देवान तुका सावज भलायकी दिवं आनी हे भाशेन पेशंट हांव बरी करूं. ओके बरें. दोतोर म्हाका तें जायतें लांब सुय लावन पडलें हांव त्या दोळांय म्हाका तें दोतोर जायती सुय लायन ट्रिटमेंट केलो फ्री. चड आनी चड तुका देव बरें करूं दोतोर. कित्याक ते लांब सुय म्हणल्यार खूब कॉस्टली आसता ते सुद्दां तुका आमी ट्रिटमेंट फ्री केले कित्याक तुजें कंडिशन तुजें फायनान्स प्रॉब्लम तुका हेल्प करपी कोण ना म्हणून आमी तुका खूब हेल्प केल्या. आनी त्या खातीर आनी तुका अंडर चॅरिटी ट्रिटमेंट करतात आमी. कळ्ळें? अंडर चॅरिटी ट्रिटमेंट करता म्हणजे गरीब करा कोण ना हेल्प ताका आमकां करचें पडटा कित्याक आनी कोण ना न्ही हेल्प करपाक तुमकां. सगल्यांक हांवेंच करचें पडटा हेल्प. हे सगळे तुमी सोंपयता सगळे दुडू सगळ्याक सोंपयता लास्टाक हांगा येतात. पूण हांगा येतून तुमकां कोण हेल्प करपी ना आनी सगळो पयसो आहा तो सोंपयल्लो आसता. म्हणटून आमकां त्या खातीर तुमकां ते चॅरिटी अंडर ट्रिटमेंट करचें पडटा. तातूंत फक्त तुमचे ब्लेसिंग्स मेळटा तातूंत आमचें पोट भरता. थँक्यू वेरी मच. थँक्यू दोतोर. ओके.